मोगाच्यानो आतां आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. एकलो पिडेस्त एका दोतोरा लागीं गेलो. दोतोरान ताची तपासणी केली आनी ताका वखदां बरोवन दिलीं. तेन्ना तो दोतोराक म्हणटा, दोतोर, म्हाका कांय जावचें ना मूं. दोतोर म्हणटा, कित्याक भियेताय तूं? वखदां दिलां न्ही, म्हाका मरूंक भिरांत दिसता. मरण म्हणल्यार म्हाका काम सुट्टा. दोतोरान म्हणलें, अशें? हय दोतोर. दोतोर, मरणा उपरांत कितें जाता? दोतोरान म्हणलें, म्हाका खबर ना. तेन्ना वो पिडेस्त, तो सादो मनीस गांवगिऱ्या वाठारांतलो, दोतोर, तुमी येदे व्हडले शिकले मनीस आनी तुमकां खबर ना मरणा उपरांत थंय कितें आसा तें? दोतोर आपल्या क्लिनिकाचें दार बंद आसलें. त्या दाराच्या हाताळाचेर आपलो हात असो दवरून आसलो आनी ताका दाराचे भायले वटेन दाराचेर कोणें अशें खरपिल्ल्या भाशेन आवाज येवंक लागलो. ताणें दार उक्तें केलें. ताणें दार उक्तें केलें म्हणटच ताचें सुणें भितर आयलें आनी ताच्या आंगाचेरच रावलें. तेन्ना दोतोरान त्या पिडेस्ताक म्हणलें, पळय, सुणें दाराचे पलतडी आसलें. सुण्यांक आंगाक कितें आसा तें खबर ना, पूण खबरूय आसा. त्या सुण्यांक इतलेंच खबर आसा, ह्या दाराच्या भितरल्या वाटेन म्हजो धनी, म्हजो मालक आसतलो. देखून तें भियेना भितर येवंक. दार उक्तें केलें म्हणटच तें भितर येता. मरण म्हणजे कितें? आमी ह्या संवसारी जिवितांतल्यान आनी एका जिविताक वेता. मरण तें दार म्हणूंक येता. आतां दाराचे पलतडी कितें आसा ताची आमकां खबर ना. आमकां कोणें कांय सांगूंक ना. पूण भावार्थान आमच्यान तें समजूं येता. चड करून क्रिस्तांव मनशान मरणाक भिवची गरज ना अशें हांव कित्याक सांगतां. आतां दुसरे मनीस भियेतात म्हाका खबर ना, पूण एका क्रिस्तांव मनशान मरणाक भिवची गरज ना. कित्याक? जाका आमी देव म्हूण मानता, जेजू, तो मेलो आनी तिसऱ्या दिसा ताका ताच्या बापान पुनर्जिवंत केलो आनी तो जिवंत आसा. म्हणजे मरणान आमचें जिवीत सोंपना. जेन्ना आमी मरता तेन्ना आमी आमच्या रचणाराक, देवाक भेटता, देवाशी वेता. खलील जिब्रान हो लेबनान देशाचो एक चिंतपी आनी कवी. ताचे एके कवितेंत तो म्हणटा, जेन्ना न्हंय दर्याक आनी सागराक वचून मेळटा तेन्ना ती कामता, ती भियेता, म्हजें कितें जातलें. पूण ती जर दर्याक वचून मेळना ती तशीच उरतली. तिचें जिवीत पुर्तें जावचें ना. जेन्ना ती दर्यांत वेता, सागरांत वेता, ती सागरांत एक जाता आनी मागीर तिका भिरांत ना, भंय ना. मरण म्हणजे अशेंच. जीं कोण मरणाक भियोन जियेतात तीं जियेनात, तीं भियानच दीस काडटात. पूण ज्या मनशांक मरणाचें भंय ना, कित्याक? म्हज्या मरणा उपरांत म्हाका जिवीत आसा, भिवची गरज कितें आसा? हांगासर कोण सासणाक येवंक ना न्ही. एक दीस आमकां वेचेंत पडटलें. कोण आज वेता, कोण फाल्यां वेता, कोण परवां वेता आनी कोण एरवां वेता. एक दीस वेचेंत पडलें ना हांगासून. म्हणटच मरणाची भिरांत नासतना कोण ह्या संवसारांत जियेता त्या मनशाचें फुडलें जिवीत हांगाच सुरवात जाता. कित्याक हांगाच तो भियाविणें जियेता.
आनी मागीर मरणा उपरांतल्या सासणांच्या जिवितांत एक जाता. तर आमी मरणाक भियेनासतना, मरण केन्ना येतलें म्हूण राखनासतना जें कितें आमी आज करूंक जाय तें आमी करीत रावया. मरणा विशीं चिंतची गरज ना. एक दीस तें आपशींच येता. आमकां मन आसूं नासूं येताच, कित्याक आमच्या जल्माचो दीस आनी मरणाचो दीस आमच्या हातांत नासलो. देवान आमकां विचारूं ना आनी तो विचारचोय ना. म्हणटच कित्याक आमची तकली पाड करून घेवया. ताचे बदलाक आमी खुशाल ह्या संवसारांत जियोवया, दुसऱ्यांक खुशाल करुया, आमचें जिवीत अर्थाभरीत करुया आनी तांचेंय जिवीत अर्थाभरीत करुया. मोग आसूं. देव बरें करूं.